बंधारा नियर मल्लिकार्जुन टेम्पल अवे, पंचायत कोटीगांव, गोवा. आजच्या ह्या प्रकल्पाच्या फाउंडेशन स्टोना खातीर सगळी तुम्ही जमिल्ली आसात तांचे हांव धनंजय नागवेंकर, एसिस्टंट इंजिनियर, स्वागत करता. आमचे मदीं आयज जमिल्ले आसात गोंय राज्याचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स, ट्रायबल वेलफेअर, आर्ट अँड कल्चर डॉक्टर रमेश तवडकर, तसेच पैंगीण मतदारसंघाचे झेडपी बाब अजय लोलेकर, तसेच कोटीगांव पंचायतीचे सरपंच बाब जयेश गांवकर, स्थानिक पंच बाब आनंदू देसाई, हेर पंच मेंबर, देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष बाब साहिल देसाई, आमचे ज्युनियर इंजिनियर प्रियेश नमशीकरा कडेन मागता की आमच्या चीफ गेस्टाचे पुष्पगुच्छ देऊन स्वागत करते. तुला नमस्कार करता. आणि त्याचबरोबर आज हो जो प्रकल्प आमचो उबो जाता बंधारो, त्याच्या फाटल्यान आमी केलाच हे सगळी करपा फाटल्यान सगळे मान्य आमचे सभापती हेचे तेन्ना सभापती आणि आतांचो मिनिस्टर हात सगळा हांव सगळ्यांचे ह्या वेळार मान्य मिनिस्टर रमेश तवडकर सर, पैंगीणचे जेडपी आमचो अजय लोलयेकर, देवस्थानचो अध्यक्ष साहिल देसाई, त्याच्यानंतर आमचो वयोवृद्ध आमचो सुरेश बाब देसाई, महेश बाब विनय तुपकी, त्याचे बरोबर तुम्ही सगळे ऑफिसर. प्रियेश, ही तुझे खूप उपकार मानपा जाय म्हाका, कारण 4 पावटी परतून येयल्ली टॅक्निकल फॉल्ट कडून 3 वर्सां फाटलाग करता आमी. शेवटी हांव म्हाका दिसता जईचे तापलो सुद्दां ती आयलूच नाका म्हाका, एक खबर आहा नागात तुमी करीच नाका म्हणून. मागीर तेमी वचून हांव खरो हेच उपकार मानता. सरपंच म्हणटा कांयच टेन्शन घेनाका, आपूण मला तेंची करून घेता आणि ती बापडेन कशी करून घेयली ती हांव नकळो. आणि तेजे नंतर टेंडर जाल्या नंतर सुद्दां ज्या पद्दतीन तेजी पाठलाग करचो पडलो आणि सतत हांव पाठपुराव करतालो आनी मिनिस्टरा कडेन उलयताले, तुमचे कडेन सांगलें, ही कडेन सांगलें. म्हाका दिसता ऑल ओवर म्हाका दिसता हेंचो WRDचो सगळो खंयचोय स्टाफ तो ई आसूं SC आसूं कोणी आसूं आमी कोणाकूय सोडलें ना हें करता आसतना. आणि म्हणूनच आणि हेजे फाटल्यान हें दिवपा फाटलें हें सगळें मिनिस्टराचें काम. आणि एक म्हाका उमेद दिसता जेका विकास करपाची गती दिवपाची शक्ती आहा तेजी महत्व हांव सांगूंक शकना, कालय बरयलां. कारण आज काणकोणच्या सगळ्या काणकोणाक जर हांव हें करता सांगता की विकासाचो हें कितें दिशी कितें जाल्यार ही पळयता तुमी खोतीगांवा येवचें. ज्या वेळाचेर आमची पंचायत स्थापन जाली त्या वेळाचेर माननीय मंत्र्यान एकच सांगलें, तुमी फुडें चला, खंयचेच तुमचें काम अडचें ना आनी पयशां खातीर केन्ना उरचें ना. म्हणूनच आज मुद्दाम सांगता केरी सारक्या भागांक लोकांनी काल पयर सुद्दां म्हाका म्हणलें तुमी कितें करतले तें म्हणून. आज म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटीचो सगळो स्टाफ तो जिओ टॅक करपाक लागला आणि एक 5-6-10 दिसां मध्ये ते काम स्टार्ट जाता. तिसरें आमी एक आव्हान केल्लें त्या वेळाचेर पयले ग्रामसभेक की नळके रस्तो जावचे. माननीय मंत्र्या कडेन हांवें मागलें, माल जालो. म्हाकाय एक धाकधूक जाताली की अभयारण्याची एक किचकट आणि व्यापक तेमची एक अटी असल्या कारणान आमगे जातलो काय कितें. आणि तो एक जावप नळकेचो रस्तो म्हाका दिसता दिव्याची जेची प्रतिती ते माझे कर माझे जोडत हांव सहज म्हणटा. कळ्ळें? ह्या गोष्टीक आनी खंयच तडजोड ना. विकासाचो दृश्टिकोन घेवन जे लिडर वयता
ताका आमी खंयच फाटल्यान ओडूंक शकना. आमच्यान तें उलोवपाक जाय. काही लोक आता विरोधा खातीर विरोध करता तो वेगळो, पण विकासाचे ध्येय घेवन जर काणकोणा जर आज जर कोण एक गरूड झेप घेत जायत जर माननीय मंत्री घेता, हे सगळ्यांक खबर आसा. म्हाका दिसता हायवेची काम 1300 कोटीचें हें सुद्दां आतां रोखडेंच कामां स्टार्ट जावप. पूण काणकोणच्या एक सर्वांगीण विकासाकाची जो मनीस काम करता त्या हेतूंतल्यान आमकां एक अभिमान दिसता की एक सार्थ मनीस आमी निवडून दिला आनी योग्य मनशा हातीन काणकोण हें आसा आनी योग्य मनशा हातीन मिनिस्ट्री म्हणून गोंयची आज येयले नंतर तेणी ज्या पद्दतीन ट्रायबल लोकांक सुद्दां ते काल भुरगीं जायन आसल्या भुरग्यांक सुद्दां 5-5 लाख हें दिलें पडलें ती आनी कोणी कल्पना सुद्दां केलें ना. अफलातून आनी ह्याक कांय तोड ना. म्हणूनच हांव सगळ्यांक जनतेक आव्हान करता, अशे दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना आमी खोतीगांवचो विकास केला त्या दृश्टिकोनांत तुमी येया. केवळ विरोधा खातीर विरोध करनाका. विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान काणकोण जर फुडें व्हरपा जाय जाल्यार विचार बदलया, मानसिकता बदलया आनी माननीय मंत्र्या फुडें येवन आमी काम करया सगळ्यांक. दुसरें सांगता की 5.5 कोटीची टेंडर आमचे देवळाचें जालां. तें कोणाकय शक्य ना. काही लोकांनी फकाणां काडलो तुमी आनी देवळाची टेंडर करता काय म्हणून. पूण माननीय मंत्र्यान जे हाती उतर दिल्लें तें आज पूर्णत्वा वचपा मार्गार गेला. काल कितें जालां तें टेंडर कोणी घायला म्हणून पोस्टपोन जालो परत काडटा ते आनी मातशें तेकाय बी मातशें मातशें तुमी मातशें करून तेवूय करा. म्हळ्यार आज जर म्हाजे कडेन उलोवपाक शक्य ना. कोट्यांत रुपयाची म्हाजो वार्डाक जर पळोवंक जाल्यार फाल्यां माण्या 1 कोटीचो, त्या सकयल 1 कोटीचो, हो 1 कोटीचो, देवळा 5.5 कोटी म्हाजी वार्डाची कामां आनी आख्खी पंचायतीची काम जर पळयलें तर जाल्यार जवळ जवळ 30 ते 35 कोटीच्या फुडें आसा आमी जिल्हा मेंबर आसा. कळ्ळें. कोण कितें म्हणटा हांव फुडें आहा तूं फुडें आहा, हांव डिटेल सांगूंक शकता आमी खोतीगांव फुडें आहा. आनी केवळ आनी केवळ माननीय मंत्र्याच्या हस्तक्षेपामुळे झाला आणि त्याचा विचार दृष्टिकोन घेऊन पुढे गेल्यात आणि आम्ही विश्वास दृढ विश्वास दवरलो आणि म्हणून हे शक्य जाता. म्हणून काणकोणच्या लोकांक आव्हान करता की परत एकदा ताका तुमचे विश्वास दवरा, त्याच्यातून काम करून घ्या. 2 शब्द उलोवून तुम्ही म्हाका दिले आणि परत एकदा तुमचें येईचें आणि प्रियेशाचें हांव खूब खूब हें करता, आभार व्यक्त करता. कारण तुका खूब त्रास जाता तुमच्या दोगांक आणि ते विसरा आता आणि कामां स्टार्ट जाता. बरें. आमचे मदीं आसा आमचे गोराज्याचे मंत्री, तशें आमचे लाडके आमदार डॉक्टर रमेश तावडकर सर, तशें जेपी मेंबर अजय भाई, तशें आमचे खोतीगांवचे सरपंच जयेश बाब, तशें आमचे वॉर्ड पंच आनंदू देसाई आनी इतर पंच आनी सगळे आमचे ग्रामस्थ, तशें महाजन सगळीं हिंगा उपस्थित आसा. सरांचे आज एक आमचे बंधाराचें काम केलां तें खूब म्हणल्यार लोकां खातीर खूब उपयोगी. कित्याक हिंगा उदकाचो सामको शॉर्टेज जातालो. कित्याक हिंगा लोकांक सकाळसान एक 2 वरांचे 3 वरां म्हणल्यार इतलें उदक येतालें. पूण आज हो जालें जाल्यार आमकां एक म्हणल्यार देवस्थानां आमकां फायदेशीर, तशें देवस्थाना वाठारा आसल्या लोकांक फायदेशीर. ताका लागून हांव सराक थँक्यू म्हणटा. आनी जशें सरान आनंद भाऊन सांगलां जशें देवळाचें आमगे टेंडर जाल्लें आसा, सो थोड्या दिसान तेंय जातलें. लोक कितले फकाण मारूं कितें करूं, पूण सरान आमकां देवळां सांगलें कितें म्हणून आमचें देवळां काम करतलें तें आमगे सरान पूर्ण करून दिलें आसा. आनी थोडीशीं आमी बी तेका सराक आश्वासन दिलें आसा, ती बी आमी थोड्या दिसांनी ती पूर्ण करून दितले अशें आमी सराक सांगता. आनी सगळ्यांक तुमी येयली म्हणून पत्रकार भाऊ सगळ्यांक येयली म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा. नमस्कार. मल्लिकार्जुना देवाक नमस्कार कर. आयच्या ह्या फावंडेशन स्टोनाक आमचे मदीं आसा आमचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्याचे माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश तावडकर सर, ह्या पंचायतीचे सरपंच राजेश बाब, ह्या वार्डाचे जयेश बाब, ह्या वार्डाचे पंच आणि माजी सरपंच आनंदू बाब, माजी सरपंच सुरेश भाऊ, ह्या देवस्थानाचे अध्यक्ष साहिल बाब, कृष्णा बाब पंच आणि हांगा जमिल्ल्या म्हाज्या भावानं भयणीनं आनी पत्रकार भावानं. आज खरें म्हळ्यार आमकां म्हाका दिसता मल्लिकार देवळाचोच सगळ्याक आशिर्वाद आहा. आतां जें डॅम बांदला तें उदक दिवपाचो प्रकल्पाचो फावंडेशन स्टोन जाला आनीक ह्या देवळा कडेन उदक तयार करपाच्या बंधाऱ्याचो प्रकल्पाचो फावंडेशन स्टोन जाता. म्हळ्यार खऱ्यांनीच बरें. म्हळ्यार म्हाका दिसता ह्या दोनी पंचायती जंय जंय पांय घालता थंय देवाचो आमकां भरपूर आशिर्वाद आहा. सर तुमी मुखार वचात, ह्या देवाचो तुमकां सदांच आशिर्वाद आसतलो. कित्याक ही बरी कार्य तुमी करत वतात. तुमी 2022 सभापती पद घेतकीर ज्या तरेन तुमी कामाचो धमाको लायलो, ज्या तरेन पळयल्यार म्हाका दिसता बाकीचे आमदार म्हणून लागले एक वेळा मंत्री जायन जाले बरें आशिल्ले, पूण सभापती जाल्यार बरें आशिल्ले. तेजे नंतर आतां तुमचे कडेन आयलें मंत्रीपद
5-6 महिन्या पयलीं मंत्रीपद येतकीर 2-3 खातीं जेन्ना मेळ्ळीं ट्रायबल स्पोर्ट्स आनी आर्ट एंड कल्चर तितूंक कशें लोकां मेरेन हें पावतलें खात्याचो फायदो तो तुमी पळयलो. आर्ट एंड कल्चराचे तुमी सगळी पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी एरिये सुद्दां ज्या तरेन बाकीचे प्रोग्रामान जावं ते बाकीचे किरापती तुमी वाटल्यो त्यो म्हाका दिसता पयलीं खंयच्याच सरकारान आशिल्ल्या मंत्र्यांनी केल्यो नाशिल्ल्यो. स्पोर्ट्साचोय तुमी फायदो सगळी युथां दिलो. आनी आतां ट्रायबलाचो जेन्ना आतां ह्या दिसांक काही दिसांनी तुमची जी तुमी येवजणी केला आनी आतां तुमी थंय अनावंस केल्ले आसा बाकी प्रत्येक पंचायती कितें काय म्हळ्यार 1 कोटी 2 कोटी 4 कोटी कशें जाय त्या तरेन रोडाचे बाकीचे जे आपल्या हातीन खातें आसा. आनी सदांच सर म्हणटालो सभापती पदा आपल्या मान पावर भरपूर आहा रे पूण आपल्या कडेन फायनान्शियल पावर ना. आयज आपल्या कडेन दोनूय आयिल्ले आसात तेन्ना ह्या खात्याचो जावं ह्या मंत्र्याचो आमी पुरेपूर उपयोग करून घेवंक जाय. सर इतलेंच सांगन ह्या वेळार कित्याक म्हाका खबर आहा आनी ह्या 8-10 दिसांक जवळ जवळ रोड्साच्यो 30 कोट्यांच्यो फायली पास जावन तांकां हेंय दिल्लें आसा वर्क ऑर्डर बी. रोखडेंच म्हाका दिसता आज सांजेकच पैंगिणी फावंडेशन स्टोन जातलो. रोखडेंच लोलया मागीर 6 कोट्यांचें म्हाका दिसता हें आसा आमगे ऑटमीक. फाल्यां देवेंद्रालो वार्ड आमगे देवेंद्र माजी सरपंच आसा हांगा कॉन्ट्रॅक्टर दुप्या मळार सारक्या जे 3.25 कोट्यांचें ऑटमिक्साचें आसा आनी जायतीं आहा. फाल्यां आगस्टाक इनॉग्रेशना म्हळ्यार दिसता भुकेलेलो जो मतदारसंघ आशिल्लो ताका कोण तरी वाली मेळ्ळो आनी आमी एक पावल फुडें वचत आसा काणकोण मतदारसंघ. हांव देवा कडेन इतलेंच मागन आमकां सगल्यांक बरोबर सराक बरें आयुश्य आनी आरोग्य मेळूं आनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक बरें बेगीन काम आनी बरें काम करपाचें देवान आशिर्वाद दिवचो आनी कसलोच आडमेळ नासतना काम जावचें. आमी खोतीगांव पंचायतीच्या हांवें देवळाच्या समोरच्या जो नवीन बंदर ओपन बंदर आहा ताजें फावंडेशन स्टोन बसोवपाक जे आमी सगळे जाण जमले आसा. खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता ह्या बंदराचे निमित्त ते आमी पळोवपाक दिसतलें कशें हांगा न्हंय आसा आनी खडखडीत हें आसा म्हणजे उदक ना. पूण सगळ्यांत पयलें पाणी हे जीवन असो जो कन्सेप्ट आनी हाजे फुडें आमी ते बऱ्याच वेळाचेर उलयले वता. फुडलें जर महायुध्द जालें आसा तर जायतें उदक ना उदकाचें खातीर अहंकार जातलें. त्या खातीर म्हणजे गोंय हें खरें म्हळ्यार उदकाच्या दृश्टीकोनान पावस पडटा हें समृद्ध आसा पूण असो पावस येता तो व्हांवन वता. त्यामुळे ते अण्णा हजारेन जो पाणी अडवा पाणी जिरवा जो कन्सेप्ट हाडलो त्या कन्सेप्टाच्या अंतर्गत आज देशभरांत खूब कडेन अशें रेवल्युशन सुरू जालें. आनी आज खोतीगांव असो डोंगराळ भाग असल्या कारणान ह्याय भागांक हो एक बंदार न्ही अशे कितलेशेच बंदारे वयर बांदत रावचे पडटा तांकां. म्हणजे ते बांदत रावले आसा तरी जायत न्ही आज न्ही फाल्यां न्ही परवा न्ही आनीक 3-4 वर्सांनी ताचो निश्चितपणे फरक पडटलो. म्हाका दिसता आमी मनोहरभाई जेन्ना 2000चे सरकार त्या दिसा विचार करता आसतना ही आमची तळपणजी न्हंय आसा न्ही ती सामकी अशी न्हंय आसा न्ही पूर्णपणे मे म्हयन्यात सामकी वसरली पडटली. आनी त्यामुळे सिंचन जो एकंदर जो आमी विचार करताले की उदकाची समस्या सामकी अहंकार म्हणजे ऊस आसतलो बाकी सगळ्या पडटलो. पूण आज सगळ्यो तुडुंब न्हंयो भरलेल्यो आसा म्हणजे बंदाराची आमचे मशपण आसतलो दाब्यार आसतलो बाकी सगळे आसा भरले आसा. त्यामुळे ताजो फरक जो आसा सकल पडत होता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान पाणी अडवा पाणी जिरवा ह्या कन्सेप्टच्या अंतर्गत जे आसा न्ही आमी ह्या सगळ्या गजाली आमकां अदीक आनी करपाक जाय. आनी त्यामुळे उदकाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खोतीगांव वाठार हो पूर्ण समृद्ध आसपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनान जो प्रयत्न आसा आनी ताजोच प्रयत्नाचो भाग म्हणून जो आसा आज बंदर आमी घालता की हे विशय अनेक वर्सांचे चालू आसा हाजे फुडें चालू उरतले. आनी ताजे बरोबर आतां अनुभव म्हणटा तशें खोतीगांव वती आमी डेव्हलपमेंटाचे बाबतींत खंयच पडना. आत्तां आमी एक निर्णय घेतला खोतीगांवच्या आवडी डोंगराचे रस्ते व्हरप. काल आमी आवडी रस्ते वायट निर्णय घेतला. काल आमी भुपर जो आसा न्ही भुपर सामके श्यामेळ म्हणून आसा ते रस्त्या पर्यंत करता आसतना जवळ जवळ 4.5 कोटी रुपया खर्च करून आसा न्ही श्यामेळाचेर आमी रस्तो व्हरपाचो प्रोसिजर चालू केल्ले आसा. म्हाका दिसता काणकोण म्हालांत आतां सगळ्या प्रकारचे रस्ते आमी कंप्लीट केल्ले आसा. आज परत थोडेशें वायडनींग बाकी करपाक जाय. त्यामुळे खोतीगांवच्या हांव सगळ्या पंच आसा की जयेश आसा बाकी सगळे आसात की तांकां हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां तुमी अजुनूय विचार करात. म्हाका सगळ्या निदर्शनां हाडून दियात. खंय हॉल जाय खंय अंगणवाडी जाय खंय बाकी हे सगळे बारीक जे आसा न्ही तुमच्या वार्डांचेर तुमी मायन्यूट प्लॅनिंग करा. आनी हे मायन्यूट प्लॅनिंग आसा न्ही म्हाका जर रितसर तुमी एनओसी दिले आसा जर जायत न्ही ते म्हाका दिसता फुडल्या साधारण 2-3 म्हयन्याच्या भितर आमी स्पीडअप करून जे आसा न्ही मागीर पावसा नंतर ते आसा काम सुरू करपाक शकतले. त्यामुळे म्हाका दिसता म्हाज्या आसा न्ही ट्रायबल डिपार्टमेंटची स्ट्रेंथ ताकद जी आसा न्ही
तो ओवरऑल जो आसा न्ही जवळ 1400 कोटी म्हणजे ट्रायबल सप्लायचं बजेट आणि त्या पलीकडे माझ्या 300 तिन्ही डिपार्टमेंटाचं बजेट साधारणतः मागे आसा आज जवळजवळ 2 कोटी रुपयांचे 2000 कोटी रुपयांची फायनान्शियल पॉवर जो आसा न्ही म्हाजे कडेन आसा आणि त्यामुळे मागीर आसा ट्रायबल भागांक जो आसा न्ही ट्रायबल सप्लाय आसू दी किंवा डायरेक्ट म्हाजे कडेन आशिल्लो जो कंपोनंट आसा आदिवासी विकास योजना म्हणा किंवा बाकीचे कंपोनंट जो आसा न्ही त्या आदिवासी विकास योजने कडेन जवळजवळ म्हाजे 60-70 कोटीचें प्रोविजन आसा त्या 70 कोटीचे हांव साधारण 100 कोटीचे सुद्दां टेंडर करूं शकता म्हणजे एकाच बरोबर म्हाका ते पयशे लागतले अशें ना परत विशेष जो बजेट आसा जो रोड आनी बाकी खातीर आसा तो एक साधारणचे 30 कोटी आसा ताजोय आमी उपयोग करूं शकता ताजे एक साधारणचे 50-60 कोटीचे आमी टेंडर करूं शकतले आणि हे सगळे पयशे आमकां डिसेंबर पर्यंत सोंपपाक जाय आणि त्या दृश्टीकोनांतल्यान मागीर आसा जेन्युइन ज्यो गजाली आसा त्या वाड्यार आसा त्यो रितसर तुमी रिकमेंड केल्यो आणि त्यो रितसर जर तुमी हें दिलें आसत जर जायत न्ही एनओसी दिली आसत जर जायत न्ही त्यो गजाली सुरू जातल्यो त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन आव्हान करता जिल्हा पंचायत सदस्य अजय बाबा आसा अनुभव आसा बाकी सगळे आसा की प्रत्येक पंचायत आतांचे एक फंक्शन आसा प्रत्येक पंचायती 2-2 कोटीची म्हाका इमिडिएट तुमी प्रपोजल दिवची आणि जेणे करून ती आमकां स्पीडअप जी करपाक जाय ती सोंपतकच परत दुसरी करूया पण खंयच्याच प्रकारचो उरपाक जायना आज आमी विशेष पळयलें जायत न्ही की केरी सुद्दां जो आसा न्ही आमी अंडरग्रावंड केबलिंग आसा तो फुडल्या 1 म्हयने भितर कंप्लीट करतले बाकी त्यो टॅक्निकल गजाली उरल्यो आसा त्यो पूर्ण केल्यो त्यो सुरू जातल्यो म्हणजे एक्चुली आणि त्यो 15 महिने असे काम ना ते 1-15 दिसांचेच काम आसा पावसा पयलीं सोंपतले बी नडके सादारणशे टॅक्निकल इल्लोसो गजाल उरले आसा ते गजाली संदर्भात आमकां फुडल्या सादारणशे 1-5 दिसां भितर असं काम प्रत्येकान सुरू करता तिरवाळ करपाक मेळटलें असं म्हणजे एक प्रकारचो म्हणजे आज परत आमी सांजे म्हणजे दिसाक हांव म्हाका दिसता की आतां पयरची जी केंद्र बजेटान आमी कामां हाडली पळय न्ही ती सादारणशे म्हाका 15 कामां आसा पयरची लास्ट मोमेंटाची आमी हाडली जशें हाडले 15 कामां आसा ती दिसाक 2-2 केल्या सुद्दां ती आमकां 7 दीस लागतले ह्या दिसा मागीर ती आतां कितें करपाक जाय ती हॉटमिक्स करून जी आसा न्ही ती पावसा पयली आसा न्ही ती सोंपपाक जाय ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमकां थोडोसो टॅक्निकल विशय आशिल्लो युद्धाचो परिणाम जो आसा डांबराचेर जालो आनी डांबरामुळे डांबर म्हारग जालो त्यामुळे थोडेशे ते वयर सकयल जाताले तोय विशय ह्या दिसांक सोंपतलो त्यामुळे सगळ्यांनीच म्हणजे तुमी सगळ्यांनी कोऑपरेशन ह्या सगळ्या कामाक केलें त्यामुळे तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता धनंजय बाबा आसा प्रियेश आसा हाणें त्या वची इनिशिएटीव घेतली आणि फुडल्यो गजाली आसा त्यो आमकां कंप्लीट करपाक जाय त्यामुळे कॉन्ट्रॅक्टर जयंत बाबा आनी हो आमचो किंजळकर दोगूय जाणांचो आसा न्ही बेगीन करचें आनी काम सोंपोवचें आनी तेणे करून जो आसा न्ही फुडल्या वर्साक जे आसा न्ही म्हाका दिसता हेजो प्रोटेक्शन वॉल जालें आसत जर जायत न्ही हांगा म्हाका दिसता तुका कॉटेजीस ज्यो आसा त्यो सांग करूं येता हां खरें न्ही कोण उदक भरपूर उरले आसा बरें एटलिस्ट 2-3 म्हयने तरी एक लोक रावतले हां तशें आसा जर जाती कोणूय आसा त्यांनी होमस्टेजी त्यो कॉटेजीस सुद्दां बांदून दिवपाची म्हजी तयार आसा म्हणजे कोण जे करता आसा जर जायत न्ही ते गांवा खातीर जे आसा लोकांक कठीण काय ना त्यामुळे अशाच तुमी सहकार्य करचें उरलेल्यो गजाली आमी कंप्लीट करुया आणि विकासाच्या बाबतींत आमी खोतिगांव खंयच कमी ना अशें दाखोवन दिवपाक जाय हां येस थँक्यू